put up in the Saras, wherein 120 self-help groups have exhibited on sharing basis. Atma, Directorate of Agriculture, Directorate of Women and Child, Department of Civil Supplies and Consumer Affairs, RBI, LIC, SBI and Department of Legal Metrology has also participated in the exhibition. In this exhibition, self-help groups from Goa had participated. Different type of items were brought by self-help groups from state for sale in the exhibition, such as saris. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. Handicraft items, handlooms, Ayurvedic medicines, carpets, shoes, embroidery articles, patchwork, crochet, eatable items, bamboo work, jute items, agriculture items, clay items, bed sheets, handmade garments, Kolhapuri sandals. The cultural programs were organized in evening to entertain the visitors during the exhibition period. The competitions such as All Goa, solo singing, karaoke, elocution, fancy dress and solo dance were organized during the exhibition. In addition to that, there was entertaining programs like orchestra, folk dances, skits, theatre, folk dance by self-help groups members and DRDA officials. Further, I am glad to inform that awareness kit on as sweep activities supported by Chief Electoral Officer was also organized. Some of the cultural programs are sponsored by Reserve Bank of India for Allocation Competition, Life Insurance Corporation for All Goa Solo Competition and Fancy Dress Competition. Further, Sri Jambu Hosmani, proprietor of Panchamruta Rice, has supported the closing ceremony. I am very thankful to all of you, your collaboration, generous support. SBI also has supported for sponsoring karaoke singing competition prizes. Swayam Rozgaris from state were brought to the exhibition site to view and get acquainted with different types of products and other marketing strategies. Free transport and refreshment were provided to the Swayam Rozgaris. It was a great opportunity to the artisans to showcase their talent and product for last 12 days. Same shall be concluded today. In order to boost the spirit of self-help group, agencies had initiated the different prizes for self-help group stalls such as highest sale, best handicrafts and best display. The total sale proceeds during the exhibition is 14,37,567. And the prizes for highest sales stall, best handicrafts and best display will be declared soon. 12 दिसांत जवळजवळ 14 लाखाचे सुमार वस्तूचो सेल जालो. दिसाक एवरेज 1 लाखापेक्षा चड वस्तू हांगा खपल्यो. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. हांव मंत्र्याक सांगतालो की मडगांव एक लोकोत्सव पणजे बरो जाता. सामको लोकोत्सवाक अख्खांत गर्दी पडटा आनी लोकोत्सवाचे अख्खांत इन्कम मडगांवचे लोक सगळे लोक गोंयचे लोक थंय येतात. ते जर सोडलो जाल्यार जेन्ना जेन्ना सरस मडगांवां जाला तेन्ना मडगांवच्या सरसाक सदांच गव्हर्मेंटाक चड रेव्हेन्यू दिला, चड माल लोकांचो खपला. आनी म्हणूनच हांव सगळ्या लोकांचें अभिनंदन करता पयलीं की तुमी मोठ्या संख्येन पार्टिसिपेट जातात आनी बायलांक एनकरेजमेंट करतात. सरसाचो मेन हेतू आसता तो सगळ्या लोकांक सेल्फ हेल्प ग्रुपांक एनकरेज करपाचो. हांव गोविंदाकी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें इतलें हें जावन सुद्दां हांगा परत हें सरस रविंद्र भवनांत घडोवन हाडलें मडगांवच्या शहरांत. म्हणून हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. नारी शक्ती ही पॉवरफूल शक्ती ह्या देशांत जावची. कारण आमी जाणात की महिला संसार घडोवपी महिला, संसार पेड्यार करपी महिला, घर घडोवपी महिला. महिलेचेर घर चलोवप आसता. तूं केदो व्हडलो बंगलो बांद, कितले पयशे खर्च कर, जो पर्यंत भायर मनशे घर आपलें दिसना तो पर्यंत तें घर आपलें जायना. हें लक्षांत दवरात. आनी म्हणून महिलेचें म्हत्व, बायल मनशेचें म्हत्व हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. गेले ते दीस पयलींचे घरांत रावपाच्यो बायलो, घरांत काम करपाच्यो बायलो आतां कोण कोणाक खंयच आयकना. सगळीं जाणां आतां सगळ्या फिल्डांनी महिला मुखार सरतात.
आणि ज्यो महिला शिकून आशिल्ल्यो त्यो महिला सुद्धा सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या मार्फत आपली कला दाखोवपाची तांकां संदी मेळटा आणि सारसा सारख्या एक्झिबिशनांतल्यान तांकां आपल्यो कलेच्यो वस्तू हांगा विकपाक मेळटा. आमी फाटीं एक राजस्थानी एक्झिबिशन जाल्लें हांगा तरेतरेचे कामां घेवन महिला आयल्यो आणि तांकां भरपूर बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हांव परत एकदां RDAचें अभिनंदन करता. RDA तांणी एक अत्यंत बरें काम केलें. प्रत्येक वर्सा तुम्ही मडगांव शहरात हे एक्झिबिशन घडोवन हाडचें. आणि केन्नाच हांव निराशेच्या मार्गाचेर वचूं नाका, कारण केन्नाय जैतिवंत जर जातलो जाल्यार थोडेशें पयलू नुकसाण हें जातात. हो वेवसायीक किंवा वेवहारिकाचो एक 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 अर्थ आसता. आणि म्हणूनच वेवहारीक दृश्टिकोनांतल्यान आमी जेन्ना हाचेर विचार करतले तेन्ना आपल्याक नफो कितलो जालो किंवा नफो नुकसान कितलें जालें हे प्रत्येक बायल मनीस विचार करता. पूण काही गोष्टी थोड्योश्यो आमी बिझनेस करपा खातीर शिकपाक जाय. जशें हांव एक उदाहरण घेतलो म्हळ्यार पयलू आपलो मार्केटाचो जर मार्केटान जर आमकां जर आज थाव जर घेवपाक जर जाय आपल्याक थोड्यो काही गोष्टी नुकसान करून बरेचशे जाण प्रोडक्ट विकपाक वता. आणि हे जाले नंतर जो एक रेट जो फिक्स जाता पळय न्ही, जे आवडले न्ही जाल्यार तोच गिरायक जो आसा पळय न्ही तो गिरायक त्याचे पेक्षा 10 पैसे किंवा 1 रुपये दिवपा खातीर तयार असता, कारण त्या प्रोडक्टाचेर त्याचो विश्वास आसा. आणि म्हणून हो गिरायकाचो जर विश्वास जर आमी संपादन जर करतले जाल्यार भेसळयुक्त न करता आसतना आमी तांकां बरे तरेची सर्वीस दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी हेंच म्हज्या खात्याचें प्रिचींग जावन आसा, शिकप जावन आसा, हें शिक्षण जावन आसा. आनी शिक्षण केन्नाच वाया वचपा ना. आणि तुमी केल्लो अथक प्रयत्न त्या प्रयत्नाक फळ मेळचें अशें हांव देवा लागीं मागतां. आनी गोंयचे मुख्यमंत्र्यान सुद्दां उलयल्ले आसात त्या प्रकल्पाक प्रत्येक एक शॉप म्हणू नाका किंवा एक प्रिमायस म्हणू नाका, जागो म्हणू नाका, ते जागो दवरुपाचे उतरूय हांव तुमकां सगळ्याक म्हज्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिला भगिनीक आनी किंवा कारागीर किंवा हस्तकला प्रदर्शनाक हांव दिता. तुमी सगळेच मोठ्या तरेन पावलां मारून तुम्ही जैतिवंत जावचे, तुम्ही कुटुंबाक साद करचो. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.